and all the glitz and glamour for India's sunny state. So wherever you may be, enjoy DD Goa, channel number 1995 on Tata Play. 8-9 बायट आहात. किती झालं तर कॅज्यू फे सावे बरं ना हे शिव हय झालं बरं टाइम झाला बरं खबर ना म्हाका काय आवाज येऊ ना आले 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 हां सुगंध सुगंध गावत नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. कांपालच्या दयानंद बांदोडकर मैदानाचेर 2 दिसाच्या काजू महोत्सवाचें आयोजन जालां. काजू महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार तांच्या वांगडा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, राना मंत्री विश्वजीत राणे, रान महामंडळाच्यो अध्यक्ष आमदार देविया राणे, आमदार उल्हास तुयेकार, डॉ चंद्रकांत शेटये, प्रेमेंद्र शेट, प्रवीण आर्लेकार, गणेश गांवकर हांच्या सयत राना खात्याचे वडील अधिकारी हाजीर आशिल्ले. सिल्वन काजू हे गोंयचे मुळावे उत्पादन आनी गोंय राना प्राधिकरणाचो तो एक ब्रँड जावन आसा. नागरिकांनी ह्यो काजू विकत्यो घेवपाक जाय. काजूचो फुडार घटमूट करपा खातीर आनी येवपी पिळगेक काजू मेळच्यो हे खातीर चडांत चड काजू रोवप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तावण सुवाळ्यात उलयतना सांगलें. म्हणजे गव्हर्नमेंट आपलो प्रॉडक्ट ब्रँड करू शकता, कॉर्पोरेशन आपलो प्रॉडक्ट मार्केटात हाडू शकता. हे डॉक्टर देविया राणे हांच्यांनी करून दाखयलें. त्याबद्दल खरोखरच हांव तिचें मनापासून अभिनंदन परत एकदा करता. कारण कॉर्पोरेशन्स वेगवेगळी कामां करतात, पण तेजे करून शेतकऱ्यांनी तयार केल्लें प्रोडक्शन आपूण विकत घेवप, तेका ब्रँड करप, तेका मार्केट करप, म्हणजे शेतकऱ्यांक खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्ण करप हे काम ती करता, तांचें कॉर्पोरेशन करता. मनापासून खूब खूब बरें दिसता. आमी सातत्यान हांवें कित्याक म्हटलें, ह्याच्या फुडें समेस्त गोंयकारांनी आमकां जर गोंयचो आनी ऑर्गेनीक काजू जर खावपाक जाय आसत जाल्यार आमी म्हणूं येता की सिल्वनूच घेवचो, जेणे करून तो ओरिजिनल ऑर्गेनीकूच आसतलो, तो आफ्रिकेचो आसचो ना. हाजी गॅरंटी ताजेर आशिल्लो QR कोड स्कॅन केल्या उपरांत ती काजू काणकोणची आसा, सांग्या वयली आसा काय सत्तरीतली आसा ही आमकां एक्झॅक्टली कळपाक शकता. फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान कॅश्यू प्लांटेशन आपल्या जमनीतूय वाडयला, बट ते समेस्त गोंयकारांक वाडोवपा खातीर इट इज अ कॅश्यू फॉर नेक्स्ट जनरेशन हो कन्सेप्ट आमी दवरपाक जाय. आयज ज्यो आमी काजू खाता त्यो आमच्या आज्यान लायल्ल्यो. आमी काजू आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक जर दवरतले आसत जाल्यार आमकां संकल्प करपाक जाय प्रत्येक गोंयकाराक की आमी काजू प्लांटेशन करपाक जाय. कॅश्यू फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन आनी एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन ओरूच्या सिजनाक आमी कॅश्यू ही सबसिडायज प्रायजात दिवपाची तयारी आसा. खूप मोठ्या प्रमाणात लोकांनी कॅश्यू रावच्यो आनी आमी जशें म्हणटा की इट इज एन विजन फॉर 2047. गोंयच्या फेणयेक GI टॅग मेळिल्ल्यान संवसारात आतां फेणी गोंयची म्हण नामना मेळटली. शेतकामती काजूचे पीक घेवपाक खर मेहनत करतात तेन्नाच आमकां बरे तरेच्यो काजू पर्यटकां मेरेन पावप शक्य जाता अशें राना प्राधिकरणाच्यो अध्यक्ष दिव्या राणे हांणी सांगलें. Cashew industry to promote our beautiful cashew fruit, which we call in Goa, we call it our way of life. And the backbone behind this cashew industry are the farmers, the hard-working farmers and the self-help groups
who toil day and night in the farms of the cashew, the orchards of the cashew plantations, to give us this beautiful fruit, the nut, in this beautiful packets that every tourist comes to Goa and buys the packets for. The Feni industry, which is coming up now, which has got a GI tag finally, is this liquor is going to go to the world and is going to be on par with the other liquors of the world. So basically, to promote the cashew industry, to see the production of cashew increases in Goa, and we become the #1 producers of cashew in India. भारताची लढाई ही आतंकवादा आड असून खंयच्याच देश वा धर्मा आड ना. आतंकवाद पुराय हुमटून उडोवपा खातीर भारतान उखलिल्ल्या पावलाक समेस्त देशवासियांनी आनी गोंयकारांनी तेंको दिला. कलम 370 रद्द करून आमी वगी रावचे ना जाल्यार पीओके लेगीत आमी मेळयतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांखळेंत देशप्रेमी नागरिकांनी घडोवन हाडिल्ल्या तिरंगा यात्रेंत दिली. तिरंगा यात्रा साखळीतल्या आमच्या म्युन्सिपालिटी पासून शिवाजी मैदानाच्या पर्यंत काढली. त्या सगळ्या देशप्रेमी नागरिकांच्या खूप खूप अभिनंदन करता. आयची तिरंगा यात्रा जी आशिल्ली हो जवानाचो जोश वाडोवपा खातीर जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या पहलगाम अटॅकाच्या उपरांत आमच्या पुराय जवानांनी सैन्य दलात जे दहशतवाद नष्ट करपा खातीर जे ऑपरेशन सिंदूर घडोवन हाडले त्या ऑपरेशन सिंदुराक सपोर्ट करपा खातीर आणि भारताची ही लढाई जी आशिल्ली ही आतंकवादाच्या विरोधातली लढाई आशिल्ली. भारताची लढाई ही खंयच्या देशाच्या विरोधात ना. भारताची लढाई ही खंयच्या धर्माच्या विरोधात ना. भारताची लढाई ही आतंकवादाच्या विरोधात आसा. हो आतंकवाद सोंपोवपा खातीर पुराय देशांतले नागरीक, पुराय गोंयांतले नागरीक, समेस्त साखळेकार नागरीक हे भारतीय जवानांच्या बरोबर आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींच्या बरोबर आसा आणि ते दाखोवपा खातीर आज समेस्त युवा तरणाटे वर्ग, सगळे समेस्त नागरिक, म्हणजे मोगाळ भाव आणि भयणी सगळे जाण हे पुराय साखळेंतल्यान तेंच्यांनी भव्य अशी तिरंगा यात्रा रॅली काढली. तांच्यावर खूप खूप अभिनंदन करता. आमचो असोच तेंको हो सदोदीत भारतीय सैन्या खातीर आसतलो. फोंड्यां आयोजीत केल्ल्या कार्यकर्त्या मेळाव्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मार्गदर्शन केलें. देशांत आनी राज्यांत भाजपाचें सरकार आशिल्ल्यान महामार्गाच्या चौपदरीकरणाचें काम सोंपें जालां अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. फोंड्यां जाल्ल्या कार्यकर्त्या मेळाव्यांत भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष रामू नायक, फोंड्याचे आमदार रवी नायक, रितेश नायक आनी हेर फोंड्याचे फुडारी आनी कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. सनातन राष्ट्र निर्मितीच्या जयघोषान काल सावन शंखनाद महोत्सव फार्मागुडीत सुरू जालो. आयज ह्या महोत्सवाचो दुसरो दीस. आयच्या सत्रांत उत्तर प्रदेश विधानसभेचे सभापती सतीश महाना हांचे मार्गदर्शन जालें. ह्या वेळार तांणी भारत देश म्हळ्यार फकत जमिनीचो तुकडो नासून तो एक जितो आत्मो आसा अशें सांगलें. हमारे लिए जीवन जीने का एक साध और एक साधना. हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, हमारा समर्पण, हमारा सुख, हमारी समृद्धि, हमारे विचार सारे के सारे हम इसमें देखते हैं. भारत वर्ष, भारत देश केवल एक भूमि का टुकड़ा ना होते हुए एक जीवंत आत्मा है. और ये जीवंत आत्मा जिसको हम सनातन के रूप में कहते हैं, जिसकी ना शुरुआत है ना किसी का अंत है, और जो अनवरत चलने वाला आदि काल तक ये एक राष्ट्र पुरुष के रूप में हम इसको. हिंदू धर्मातल्या दर एका मनशान जात विसरून एकठांय येवप गरजेचें आसा. आमी एक रावल्यारूच टिकतले आनी ह्या एकींतल्यानूच आमी सकारात्मक देशाची निर्मणी करपाक शकतले अशें राम जन्मभूमी ट्रस्टाचे उपाध्यक्ष आनी आध्यात्मिक गुरू गोविंद देव गिरी हांणी आपल्या मार्गदर्शनांतल्यान आवाहन केलें. एक तो उस ओर प्रयास करने की आवश्यकता है. समाज को जागरूक करने की आवश्यकता है. मित्रों, विडंबना ये है, हमारे शत्रु या हमारे विरोधक कोई गैर नहीं है. हमारे भीतर ही जिन लोगों की बुद्धि मारी गई और जिन लोगों को सनातन का बोध नहीं, वे विरोध में खड़े हो गए. वक्फ बोर्ड का जो नियम हमारे केंद्रीय शासन ने परिवर्तन के लिए लोकसभा में लाया था, उसका समर्थन करने वाले लोगों में 200 लोग वो थे जो अपने को हिंदू कहलाते हैं. लज्जा की बात यहां पर आती है. इसलिए अन्यों का विरोध करने की आवश्यकता नहीं है. इन लोगों का प्रबोधन करने की आवश्यकता है.
लोभ लालच के कारण ये लोग क्यों बट जाते हैं। ध्यान रखना मित्रों, बटेंगे तो कटेंगे, इस मंत्र को भूल मत जाना और सर्वदा एकत्रित रहना, तभी आप लोग जीतेंगे नहीं जी पाएंगे। ऑपरेशन सिंदूरच्या यशा उपरांत आता सरकार पुराय संवसारभर पाकिस्तानी सरकार कशे तरेन आतंकवादाक तेको दिला हे उक्ताडार हाडपा खातीर वावुरपाक लागला। हे फाटभुंयेर संवसारांतल्या विंगड देशांनी आपले प्रतिनिधी मंडळ धाडून पाकिस्तानान घडोवन हाडिल्ल्या वायट कृत्याची जाणविकाय करून दिवपा खातीर हे प्रतिनिधी मंडळ वावुरतले। वन नेशन वन मेसेज ह्या अभियाना खाला तरेकवार पक्षांतल्या राजकीय फुडाऱ्यां सयत हे प्रतिनिधी मंडळ संवसारभरांत भारतान आतंकवादा आड घेतिल्ली भूमिका मुखार दवरतले। बैजयंत पांडा हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ साऊदी अरब, कुवेत, बहरीन आणि अल्जेरिया देशांत वतलें। सुप्रिया सुळे हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ कतर, इथिओपिया, दक्षिण आफ्रिका देशांत वतलें। संजय कुमार झा हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ इंडोनेशिया, मलेशिया, कोरिया, जपान आणि सिंगापुरांत वतलें। श्रीकांत एकनाथ शिंदे हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ संयुक्त अरब अमिरात, लायबेरिया, कांगो, सियरलियोन ह्या देशांत वतले। जाल्यार रविशंकर प्रसाद हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ UK, फ्रांस, जर्मनी, इटली आणि डेन्मार्कात वतले। शशी थरूर हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ अमेरिका, पनामा, गुयाना, ब्राझील आणि कोलंबियात वतले। जाल्यार कनिमोझी करुणानिधी हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्लें प्रतिनिधी मंडळ स्पेन, ग्रीस, स्लोवेनिया, लाथव्हिया आणि रशियात वतले। भाजपाचे वांगडी स्मिथ पात्रा हांणी पाकिस्तानाचे खरे स्वरूप संवसारा मुखार येतलें अशें म्हळां। विश्व के पटल पे जो एक बड़ी मुहिम, डिप्लोमेटिक मुहिम शुरू करी जा रही है, जिसका कि मैं एक हिस्सा हूं, और हमें ये जिम्मेदारी दी गई है कि पाकिस्तान के द्वारा भारत में जिस तरह से आतंकवाद फैलाया गया है, फैलाया जा रहा है, और उसके बाद ऑपरेशन सिंदूर, और क्यों इसकी सच्चाई विश्व के पास पहुंचनी चाहिए। और ये बहुत अच्छा अवसर है सारे विश्व को बताने के लिए, पर जब राष्ट्र की बात आती है हम सब एक हैं। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।